like, subscribe, and get notified. When the centrally empowered committee visited Goa, Forest Minister Vishwajit Rane was tight-lipped as to what exactly he told the CEC. However, Chairperson of Forest Corporation Devya Rane and Social Welfare Minister Subhash Phaldesai were more forthcoming to say that their constituents were opposing the declaration of Mahadei as Tiger Reserve. Activists, however, have supported declaring Mahadei as Tiger Reserve to save Mahadei from being diverted. मी म्हणलेले असा 70चे हितान जे कितें आमकां दिसता हांव आमदार म्हूण आयलो फॉरेस्ट मिनिस्टर म्हूण आयलो हांवें जे आमच्या लोकांक घेवन आमचे क्लियर तूं पयलीं फुडें राव हांवें प्रसन्न यो प्रसाद उर्मिला यो फुडें आमी जे हांव आयज वाळपयचो आमदार म्हूण हांगा आयिल्लो आसा आमचे जे हितान 70चे हितान आमकां जे कितें दिसता आमी विशय मांडलेलो आसा आम्ही जे कितें मांडलां भितर उरलेले आसा ते कितें भायर चर्चेक विशय नव्हतो आमी 70च्या लोकांची भावना कितें तेंचे फुडें मांडले लेखीत बी आमी रिप्रेझेंटेशन आमी तांकां दिल्लें आसा आमी ऑलरेडी वायल्ड लायफ सेंच्युरी भितर आमचो मतदारसंघ आनी आमच्या मतदारसंघान आमकां कितें विशय आमकां जाता प्लस आमी ऑलरेडी सांगलेलें आसा तुमकां परत आपण या ना मेन म्हणजे वायल्ड लायफ सेंच्युरी भितर कितें कितें जाता आनी प्लस हांगा परत तुमकां सांगलेलें आसा की बाकीचे विशय कितें घडटा टायम टू टायम आमी तेजेर विशय चर्चा केल्ली आसा पूण 70चो विशय 70 सेंट्रीक वाळपय सेंट्रीकचे विशय कितें आहा वाळपयच्या प्रत्येक गांवांत लोकांची भावना कितें आहा ते बी उलयले हे बी तेणी उल्लेख आनी उदाहरण दिवन उलयल्लें आसा पूण हांवें लेखीत डिटेल दिल्ले आसा तांकां आमचो पळय मुद्दो आसा न्ही विशय आसा आमचे म्हादय टायगर रिजर्व डिक्लेअर करपाचे आमकां तातूंत विरोध आसा न्ही आमचे सगळे लोक रिप्रेझेंटेटिव्स आमचे सगळे मतदारसंघाचे आरटी पंचायतीचे सरपंच हे आनी आमचे सगळे मेजर कार्यकर्ते हांगा आयल्या आनी आमी आमचे तांकां मांडला आमचो विशय की कसो अन्याय जातलो आमच्या लोकांचेर एज इट इज ओवरनायट 1999 सँक्च्युरी म्हादय सँक्च्युरी डिक्लेअर जाली ओवरनायट ड्युरींग प्रेसिडेंट्स रूल आनी लोकांक विरोध आशिल्ले पूण लोकांक कांयच विश्वासान घेनासतना डिक्लेअर जाली सो ती म्हादय डिक्लेअर जातकच कितले लोकांक त्रास जाले लोक जे फार्मींग करताले लोकांचो जो मेन थंय तांचे मेन सोर्स ऑफ इनकम म्हणटा ते सगळे म्हणजे चिनले म्हणटा ते तांचे कडल्यान कित्याक थंय पयलीं कुमेरी कल्टिवेशन करताले कॅज्यू फार्मींग करताले बट ते सगळे इट वेंट एज पार्ट ऑफ द सँक्च्युरी नाव आनी थंय सँक्च्युरी आसून कितले स्ट्रिंजंट रुल्स आसा अजून 1999 आनी वी आर इन 2025 अजून डिमार्केशन जावना बाबा सँक्च्युरी खंयची आनी विलेज खंयचो अजून डिमार्केशन जावना आता येता आमी केन्नाच पळयनासलेल्या वाघा खातीर आमचे सादारण ते 20,000 पॉप्युलेशन आसा ते दुसरे कडेन व्हरपाचें सादारण ते म्हाका दिसता की 4-5 हजार घरां ही आमचे दुसरे कडेन करपाक पळयतात म्हणजे म्हाका कळना ज्या सांग्यान साळावलीचें धरण जालें साळावलीच्या धरणान आयज 60% ऑफ आवर गोवन पॉप्युलेशन इज स्पेड ऑन आमच्या साळावलीचें धरण त्या लोकांनी परत सगळे कामा खातीर कित्याक जावचें आय हॅव एक्सप्लेन थरली टू दीस कमिटी आय हॅव पुट फोर्थ दॅट आवर इमोशन्स आर बीन डिमॉलिश्ड बाय द फॉरेस्ट पीपल जे फॉरेस्ट आमी ESA आसतले किंवा आमचे वायल्ड लायफ सँच्युरीचे जे कायदे आमी पळयतात तेन्ना परमिसिबल एक्टिविटीज म्हणून आसा पण फॉरेस्ट जे डिपार्टमेंटाचे फॉरेस्टर आसा RFO आसतले किंवा जे फॉरेस्ट ऑफिसर्स आसात फॉरेस्ट गार्ड आसात ते इतके ह्युमिलेट करतात की आमी खंयचे तरी स्लेव्स आमी हांगा खंय तरी व्हांवून येवन पडलेले ह्या लोकांक ते माडून मुड्डून काडटात आमकां तर टायगर रिजर्व जाल्लो बरो गोंयांत कित्याक जर गोंयची रानां जर राखताय आनी वाघ जर आसतले जाल्यार रानां आसपाक जाय आमी वाघाक आयसोलेशनान पळोवपाचो
तो अपेक्स प्रिडेटर. तेजी फूल जी चेन आसा पळय फूड चेन ती सगळी रानांतलीच आसा. सो जेन्ना हो एंटायर रानांतलो जो सेटअप आसा इन्क्लुडींग फूड चेन ऑफ टायगर इज जस्ट अ रेप्रेजेंटेशन. टायगर आसप म्हटल्यार ती एंटायर फूड चेन थंयसर ती रानांत उरतली आनी जर टायगर ना जाल्यार रानां पाड जावप स्वाभावीक आसा. आनी हे हायकोर्टाच्या जजमेंटान जजांनी घालूंक ना, तेंच्यांनी महाभारतांतल्यान उखलून म्हटल्यार रेफर करून थंय तेंच्यांनी ते जजमेंटान बरयताले. जेन्ना इतले सगळे आसतना महाभारतान वाघाचो महत्व पटोवन दिल्लो आसतना नवरात्रांक आमी व्हिडिओ काडलो म्हणून लोकांक तिडकी मारल्यो. आतां कित्याक हेंचे तोंडां उगडाना? विश्वजीत राणे काल थंयसर वयता आनी वाघ नाका म्हणून सांगता आनी थंयसर वयता आनी सांगतना कितें सांगता, आपूण MLAच्या कॅपेसिटीन येयला. जाल्यार तूं फॉरेस्ट मिनिस्टर म्हणून रिजायन जा आनी फक्त MLAच्या कॅपेसिटीन वच न्हू थंयसर. तूं फॉरेस्ट मिनिस्टरूय रावतलो, फॉरेस्टाचे जे डिपार्टमेंटाचे जे ऑब्जेक्टिव्ज आहा तेजे विरुद्ध वागतलो आनी डिपार्टमेंटाचो मिनिस्टरूय जावन रावतलो, अशें कशें जातलें? ह्या तिगूय न्हू एक्चुअली 4 मिनिस्ट्री ते गणेश गांवकरूय काल गेल्लो थंयसर स्पीकर, तेणी सुद्दां धरून धरला नाका म्हणून. पूण कित्याक नाका? लोकांक बोटां दाखोवन तुमी टायगर रिजर्व नाका म्हणून सांगनाका. तुमी रियल इस्टेट बॅकग्रावंडांतल्यान येयल्लेले गणेश गांवकाराच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन तर रिजर्वड फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे जे रान म्हणून लागलेले आहा थंय चिरेखण चलताली. हेज्या राज्याक खबर नासलेले तर काय वांटो मेळटालो म्हणून? टायगर रिजर्व जायत जाल्यार एडीड प्रोटेक्शन येतले हे धंदे करूंक मेळचे ना. इल्लिगल तस्करीचे स्मगलींग आमचे चिरे काडटा आनी विकून खातात ते. हे BJP जी भ्रश्टाचारी जनता पार्टी आहा तांकां कांयच नाका, तांकां फक्त तांकां पयसोच दिसता आनी तांकां रियल इस्टेटांचे धंदे दिसता. ताका लागून तांकां आयज टायगर नाका म्हणटले, फाल्यां एक्टिविस्ट नाका म्हणटले, परवा गोंयकारूच नाका म्हणटले, कित्याक दिल्लीवाले तेंच्या पेक्षा जास्त दितले न्हू हांकां. आमकां टायगर जाय कित्याक टायगर आमच्या हॅबिटेटाचो पार्ट. यांची जी हॅबिटेट जाल्लेली आहा BJP वाल्यांची ती हेंची दिल्लीचे जे क्लायंट्स आसा ती आनी गुजरातचे जे तेंचे बॉस आहा ते आमच्या हॅबिटेटान फिट जायना म्हणून BJPन ही नाकारलेले डिमांड्स घालचे न्हू, टायगर रिजर्व जावन गोंयांत. Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop number to Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition. Like, subscribe, and get notified.